आमचे जे कितें मतभेद थोडे जावन पयलीं थोडे तिकेट मेळना जावन कितें जावन वेगळे वेगळे आमचे पक्षाचे लिडर गेले 5 वर्सांक जावं 10 वर्सांक पयस गेल्ले आसा. तांकां आमी सगळ्यांक एकठांय करपाक जाय. जे जे बीजेपीच्या विरोधान आसा तांकां सगळ्यांक आमी उलो मारलेलो आसा परत येवच्यो म्हणून. मागीर हांव स्पश्ट क्लियर करता, जे जे बीजेपीच्या विरोधान आसा, आमकां कोण स्लिपर सेल नाका. जे बीजेपी खातीर काम करतात आनी स्लिपर सेल जावन जर भितर येतात ते आमकां नाका. आमकां जाय जे जांकां परतिडक आसा बीजेपी हरोवपाक, असले सगळ्यांक आमी उलो मारला. काँग्रेसचे आसूं ते आनी खंयचे आसूं, त्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक आमी उलो मारतात की परत येवन पक्ष घट करुया आनी आमी एकमतान फायट करून गोंयकारां विरुद्ध जो सरकार आसा ताका भायर मारुया. आता एक वचेर आसा, पूण ते काँग्रेसीन पक्षान असो लोकांकूय खबर ना तांकां प्रवेश केन्ना प्रवेश दितले दितले काय आमी. तुमचे कडेन कॉन्टॅक्ट करतात ते आमकां प्रवेश दिया आतां म्हणून. गोंयभरांतल्यान आमकां पक्षाक जॉयन जावपाक वेगळे वेगळे लिडर्स जावं वर्कर्स अशे आमकां अप्रोच जायत आसा. आमी पक्षाची भुमिका ठामपणे आमच्या लोकांक आनी डिस्ट्रिक्टाक सांगिल्लें आसा की काँग्रेस पक्षाक हो काँग्रेस पक्ष हो लोकांचो पक्ष, लोकांनी तयार केल्लो हो पक्ष देशा खातीर आनी हो पक्ष लोकांचो जाल्ले कारणान आमी कोणाकूय आडयना. पूण तो डिफेक्टर आसपाक जायना, तेजे अगेन्स्ट स्ट्रॉंग क्रिमिनल इश्यूज आसपाक जायना, तेजेर सिरियस केसीस कितें आसपाक जायना. असल्या कार्यकर्त्यांक, लोकांक आमी प्रवेश दिवचो. तेणी ब्लॉकाक कॉन्टॅक्ट करचो, तो ब्लॉक तेजे नंतर तेगे प्रपोजल डिस्ट्रिक्टान धाडटले आनी डिस्ट्रिक्ट तेजे नंतर आमच्या स्टेटीक धाडटले आनी तेजे नंतर तेंचो आमी प्रवेश सुरळीत करतले. गोवा फॉरवर्डा म्हणजे गोवा फॉरवर्डा वांगडा. गोवा फॉरवर्ड ही आमची ऑलरेडी आमचो घटक आसा 2022साक आनी आमचे अलायन्स ऑलरेडी गोवा फॉरवर्ड बरोबर चालू आसा. एसेंब्लीनीक चालू आसा, एसेंब्ली भायरूय चालू आसा. काल आमचे बैठकीक आमी निर्णय घेतला की आमच्यो ज्यो चर्चा गोवा फॉरवर्डा बरोबर आमी सुरू करचे. त्या प्रमाणे आमी आतां काम सुरू केल्लें आसा. आमी लीड घेतले आनी गोवा फॉरवर्डा बरोबर आमी ह्या विधानसभेचे कशें वचपाचें मुखार हाचेर आमी चर्चा ह्या 2-4 दिसांक स्टार्ट करता. बाबू आसगांव परत पक्षांत? आमी हांव तुमकां इंडिविज्युअल हेका घेतलो काय तांकां दिवपा जायना. आमी म्हणलां, डिफेक्टर जो पक्ष सोडून लोकांक न विचारता दुसऱ्या पक्षां वयता ताका डिफेक्टर म्हणटात. त्या डिफेक्टराक डायरेक्टली ऑर इनडायरेक्टली आमी पक्षांत कशेंच घेवचे ना. पूण म्हणल्यार अशें विनिबिलिटी पयलीं घडलेलें आहा अशें तुमी सांगलें, खूब फावटी सांगलें. मनशाक घेवना. 2022 आमी अनावन्स केल्ले, आमचे जे जे 10 आमदार गेल्ले त्या 10तलो आमी एकल्याकूय घेवना. सर, विनी जाता न्हू? हय, कॅन्डिडेट सगळे घातले 40ूय मतदारसंघ आनी विनिबिलिटी ना. पळयतले आनी तो डिफेक्टर आसा काय ना तोय पळयतले, कारण लोकांनी डिफेक्टरांक हरयल्ले आसा. आनी म्हाजी मुखान गोंयचे लोकांक हें व्हडलें दुयेंस लागलेलें आसा डिफेक्शनाचें. तें आयज आनी कालचें न्ही, तें खूब वर्सां पयलीं लागलेलें. सर. तें दुयेंस आमी काबार करपाचो फर्स्ट निर्णय हो काँग्रेसीन घेतला आनी मगो पक्षान तेजें स्वागत करून बाकी पक्षाकूय सांगलां. हांव चॅलेंज करता, बीजेपीन हो स्टँड घेवचो आनी दाखोवचो. सर. खंयच्याच डिफेक्टरांक जंय शक्य आसलें, जंय जंय शक्य आसा, फक्त 33च कित्याक, 50%ा सुद्दां क्रॉस करपाक शकता. जंय जंय महिला, केपेबल महिला मेळ्यो, ते बरे लिडरशीप जर दिले मतदारसंघात, डेफिनेटली ते सर, पेडणे पेडणे मतदारसंघा खातीर तुमचो कॅन्डिडेट तयार आसा? आमच्या खंयच्याच मतदारसंघात कॅन्डिडेट ना हेजो उणाव ना. सगळ्या मतदारसंघात, 40ूय मतदारसंघात आमचे कडेन कॅन्डिडेट आसा. आमचे ब्लॉक कमिटीज आसा, बूथ कमिटीज आसात आनी एकूच ना, तीन तीन चार चार कॅन्डिडेट आसा. ती सगळी प्रक्रिया सुरू जातकर, प्रोसेस सुरू जातकर जातली. पूण आमी पळयतले तेजो बूथ लेवलाचेर कनेक्ट कितलो आसा, ताजो सोशल मिडिया तो कितली वापरता, कारण आयज सोशल मिडियाचो बी जमानो आसा. सो बूथ कमिटीचे, बूथ कमिटी कनेक्ट, लोकां भितर तेजें एक्सेप्टन्स आनी सोशल मिडियाचेर तेजें कितलें प्रेजन्स हेंय आमी पळयतले.